नमस्कार योकार, तुम्ही पळयतात दी वॉयस आनी आमी तुमच्या मुखार एक स्पेशल रिपोर्ट घेवन आयिल्ले आसात. आयज आमी गोंयची शीम ओपून कारवार आयल्यात आनी जशें तुमी पळयतात की हांव सद्या काळी नदीच्या देगेर उबो आसा आनी म्हज्या फाटल्यान आसा तो कारवारचो आयकॉनीक काळी नदी वयलो ब्रीज. कारवाराक येवपाचें कारण म्हणजे एक स्पेशल स्टोरी, एक स्पेशल रिपोर्ट तुमच्या मुखार आमी घेवन आयिल्ले आसात. हांगच्या कांय लोकांची मागणी आसा की कारवार जे आसा ते गोंयांत मर्ज करचे आणि ते मर्ज कित्या खातीर करचें, हांगच्या लोकांची प्रतिक्रिया ह्या रिपोर्टांतल्यान आमी तुमच्या मुखार मांडपाचो प्रयत्न करतली. तशीच हांगा जो भाशीक विशय आसा, हांगा जी कोंकणी स्पिकींग कम्युनिटी आसा तांची प्रतिक्रिया आमी तुमच्या मुखार ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान मागयतली. जो कर्नाटका सरकार आसा तो कारवारांत डेव्हलपमेंट करता काय ना हेंय तांच्या कडच्यान आमी जाणून घेतले. सो पुराय रिपोर्टान तुमी जोडून रावात. एक आमगेले जे रिलेशन्स बीन जे लग्न जोडतात गोंया भरपूर गोंयच्यान आमगेले हिंगा चली हिंगा लग्न करून दिल्ले आसा. तशेंच हिंगची चली बी आमगेले गोंयांत चली लग्न करून दिल्ले आसा. तशें आनी दोगाली संस्कृती भाशा सगळी एकच सारकी आसा. आनीक पयलींच्यान आमगेले लोक अजुनूय गोंयांतूच जे नोकरी करतात ते करतात आनी त्या सगळ्या हेजेन आमकां गोंय सरळ आमकां सोंपें जाता, सरळ जाता. गिरीश बाब, जशें आतां कर्नाटका सरकार जे आसा तांकां खबर आसा की कारवारचो जो लोक आसा तो डिमांड करता की जर महाराष्ट्रांत किंवा गोंयांत आमकां घालचें, कर्नाटकांत आमकां दवरचें न्ही म्हणून. हो खंय तरी सरकारा कडेन हो विशय पाविल्लो आसा कर्नाटका सरकारा कडेन. तो सरकार ह्या विशया कडेन कशे तरेन पळयता? सरकार म्हळ्यार सरकार आमकां सपोर्ट करना म्हण घेवन आमगेले हिंगा जास्ती हे जाता की सांग आमी गोंया वचा म्हणून. आनी तेका आनी डिमांड वाडटा. कित्याक म्हळ्यार लास्ट 1-4 वर्सां फाटीं आमगेले कारवारची म्युन्सिपालिटी नगरसभा आसा तेमी ठराव पास केले की कारवार लोकांक सगळ्या लोकांक कन्नड कळना. त्यासाठी जे बोर्ड सायन बोर्ड आसात जे गांव वाडे ते तेका कन्नडान आनी इंग्लिशान बरयले. तेजे बरोबर देवनागरीत कोंकणीत एक बरया म्हणून ते बरोवन घेवन म्युन्सिपालिटीन ठराव पास करून बरयले बीन. पण थोडे जे उपद्रवी आशिल्ले तेमी ते काळे लावले आनी तेजेन आनीक आमगेले किसांक रिजॉल्व आनी जास्ती जाले की आमकां कोंकणी आमकां गोंया बरोबरच आमी हे करूंक जाय. कारवार जो शहरी भाग सोडून जर आमी भितरल्या भागात गेले, कडवाड बिडवाड त्या सायडीन वयलो गांव म्हणटात तो हळगाव वळगाव किन्नर त्या सायडीन गेले जाल्यार एबोव 90 कोंकणी स्पिकींग लोक आसात. पूण हांगा जालें कितें की आमी जशें तुवें सांगलें की कर्नाटकांत कन्नड ही तेंगे कर्नाटकाची मायभास आसा, राज्यभास आसा. आनी ताका लागून कितें जालां की हांगा जे सगळे ऑफिस म्हणा आनी कितें तेंगेले हेतूत म्हणा सगळ्याक ते कन्नड लोक आसात. इवन शाळांनी सुद्दां कन्नड शिकिल्ले लोक आमच्या शाळांनी आसात. कारण तांकां कर्नाटकाचे ते आमी ही कन्नडांतल्यान आमी कोंकणी भाशा राखून दवरचो आमी खूब प्रयत्न करतात. तो प्रयत्न कसो की आमची भास ती भास आमगे कोंकणी मायभास आसा. साहित्य, संस्कृती, लोकवेद आनी जे आमगे सण पर्व आसात त्या हेतूंतल्यान आमी शक्यतो राखून दवरचो आमी प्रयत्न करतात. हळूहळू जशी पळय ती वाळटी लागता तशी ती हळूहळू वाळटी लागिल्ली मराठी शाळाक ती आमकां कोणाकच कळली ना. आनी त्या वेळांतल्या लोकांक सांग हे लक्षान आयलें ना की बाबा हे अशें जर जायत ही कन्नड सक्ती जाली, कन्नड शाळा जाली, आमगेले मराठीचेर घालूं येतलो किंवा मराठी भुरग्यांक शिकूंक मेळटा हो त्या वेळाचेर विचार जालो ना. तितले प्रगल्भ अशे लोक त्या वेळाचेर नाशिल्ले. कोंकणी हे आमगेली बोली भाशा ह्या हाचेरच ते राविल्ले. ताका लागून आमी ती शाळा राखून दवरूंक पावलो ना. आतां आमी कोंकणी राखून दवरचो प्रयत्न करता. आता सध्या हांगा आमच्या कर्नाटक गव्हर्मेंटान कितें केला 6th स्टँडर्डाच्यान ऑप्शनल लँग्वेज म्हणून तुमी जाय तशें घेवपाक म्हण कोंकणी लँग्वेज हे केला, परिपत्रक काडला, स्टार्ट केला. पूण कितें जालां परिपत्रक काडले कोंकणी तुमी शाळांनी शिकया म्हण ऑर्डर काडली सगळी जाली. पण कोंकणी टिचर अपॉयंट केले ना आमच्या शाळांनी. हांगा आमगे हिंदू हायस्कुलांत एक हिंदू हायस्कूल आसा अंकोला आनी एक कुमठा
आणि मंगळुरात खुबश्यो शाळा आसात, पण सध्या आमगे कारवारा पळयत जाल्यार हिंदू हायस्कूल एक आसा आनी अंकोलात एक 2-4 शाळा ज्यो GSP मॅनेजमेंटा सकल वतात चलतात. इवन आमगेली हिंदू हायस्कूल सुद्दां GSP मॅनेजमेंटा सकल वतात. त्या निमित्तान GSP लीड घेवन तशेंच आमगेले विश्व कोंकणी केंद्र जे आसा त्या केंद्रान पुढाकार घेवन हांगा शिक्षक नेमणूक केला. प्रत्येक ज्या झाडाचेर कोंकणी पळय आमी ऑप्शनल लँग्वेज घेतला थंय शिक्षक जे नेमलात ते विश्व कोंकणी केंद्रान नेमलात ते पेमेंट करतात, गव्हर्मेंटान नेमिल्ले नात. आनी अशे परिस्थितींत आमच्या लोकांक कोंकणी शिकोवचे म्हणून असले तरी शिक्षक ना आशिल्ल्या कारणान हांगा कोंकणी आमी स्कुला भितर इम्प्लिमेंटेशन करूंक पावले. आम्ही ब्रिटीश फ्री झाले पण गोवा थंयच उरले, पोर्तुगीसा उरले. सो कारवार एक सेपरेट एक कोंकणी आयडेंटिटी जावूं पावलें ना. सो बेसिकली कारवार जे आशिल्ले ते बॉम्बे प्रेसिडेन्सी भितर आशिल्ले, मैसूर प्रेसिडेन्सी भितर नाशिल्ले. आनी ते बॉम्बे प्रेसिडेन्सी भितर आशिल्ले ते एक्चुअली वचका आशिल्ले की एक सेपरेट आयडेंटिटी, एक कल्चरल आयडेंटिटी जावपाक आशिल्ले. सो लायक रत्नागिरी आसा, मालवण आसा, सिंधुदुर्ग आसा, गोवा आसा, कारवार आसा, कोंकण पर्यंत एक कोंकणी कल्चर आसा. तो एक सेपरेट आयडेंटिटी जावपाक आशिल्लो एज अ कोंकण. सो कोंकण इज अ डिफरंट आयडेंटिटी. महाराष्ट्रा लोकांक बी कंपेर केले, कोंकण्स आर व्हेरी डिफरंट कंपेर्ड टू महाराष्ट्रा पीपल. Goa people are, they have a completely different identity. And even the Karwar, the Uttar Kannada, the Karwar, Ankola, Kutta, Utkal, हे एक different identity असा. Even though Catholics असा हांगा, Muslims असा, we have Konkani speaking Muslims, Nawayati Muslims असा, they are Konkani identity. So it is a different identity compared to what other peoples are. So एक तो different states जावपाक आशिल्लो. Not only Karwar, Karwar is a very small fraction. आमगेल जे परब आसात, जे आमी दिपावळी टायमार करट फोडटात, आमगेल हे जे आमी संक्रांती सेलिब्रेट करतात, हे कम्प्लिटली डिफरंट आसा. कर्नाटका कंपेर केल्यार आमी गुडी पाडवा म्हण करतात, कोंकणी लोक गुडी पाडवा करतात, कन्नडा भितर तेमी युगादी करतात. कल्चरली इल्ली सिमिलरिटी उरतले ना म्हणना, बट आमगेल आयडेंटिटी जे आसा ते डिफरंट आसा. इट इज नॉट ओनली अबाउट गोवा, इट इज अबाउट अ कंप्लीट कल्चरल आयडेंटिटी फ्रॉम रत्नागिरी टू भटकल. It's a very large area that we have, which we can represent as Konkan. आता आमी सद्याक एक अशा जाग्याचेर उबे आसात जंय गोंयची आदली बॉर्डर आशिल्ली. सद्याक आमी आसात अंकोला. ह्या अंकोलाच्यान कांय किलोमिटर आयल्यान अमदळी ह्या गांवां भितर. आनीक जाणकारां कडल्यान आमकां कळून आयलां की ही जी गोंयची जी बॉर्डर आशिल्ली ती पयलीं हांगा मेरेन आशिल्ली. आमी जेन्ना हांगा प्रॅक्टिकली आयली तेन्ना आमकां हांगा तशे कांय ट्रेसीस मेळूना बॉर्डर आशिल्ल्याचे. म्हणून जाणकार जशे सांगताले आमकां तांचे कडल्यान जशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तशें ती बॉर्डर हांगा मेरेन आशिल्ली अशेंय कळून येता. हांगा सद्याक तरंगा मेट म्हणटात. कित्याक म्हणटात हाजें रिजन आमकां खबर ना, पूण घडये एक रिजन आसत की श्रीस्थळचें काणकोण मल्लिकार्जुनाचें जें देवूळ आसा त्या देवळाची तरंगा, मल्लिकार्जुन देवाची तरंगा आयज लेगीत हांगा ह्या वाठारांत येतात, वडयेंतल्यान येतात. आनीक घडये ताका लागून हांगा तरंगामेट म्हणटा आसत. म्हणून सद्याक आमी उबे आसात थंय गोंयची आदली बॉर्डर म्हणजे गोमंतक जाका म्हणटाले ताजी बॉर्डर हांगा मेरेन आशिल्ली आनी हांगा चेकपोस्ट आशिल्लो अशेंय मानताले. पूण ताजे ट्रेसीस आमकां मेळिल्ले नात. खंय तरी आमकां दिसता की आफ्टर इंडिपेंडन्स जो जाला पळय तो आमी गोंयान वचपाचें हे म्हाकाय दिसता. म्हाजो पर्सनल ओपिनियन जावं खूब जाणांचे कारवारकार जे आहा तेंचो पर्सनल ओपिनियन तोच आहा की कारवार गोंयान मर्ज जावचें. हे फर्स्ट ऑफ ऑल आमी सिरियस आसा ह्या बाबतींत की कारवार मर्ज जावचें. कित्याक कल्चरली आनी लिंग्विस्टिकली आमी एक आहा. डायलॅक्ट डिफरंट आसतले कारण 49 डायलॅक्ट्स ओनली इन कोंकणी आहा. तातूंतले 10 एक्सेंट गोंयान आसा.
आनी कारवारा भितर 5 ते 6 एक्सेंट आहा डिफरंट तरेचे. सो हांगा पळय तूं 49 50 भितर 10% ते डिफरंट एक्सेंट्स आसा ते फकत कारवारा भितर आहा. दॅट मिन्स इट्स कारवार हो रुटेड आसा कोंकणीत. सो आमचो डिमांड इज नॉट अशें हवाबाजी करना आमी. आनी जो स्टेट ऑर्गनायझेशन जो जाल्लो पळय तो भाशेक लागून जाल्लो, करेक्ट न्हू. सो जेन्ना आमी कारवार आनी गोंया बद्दल उलयता तर आमकां अशें दिसलें की आमी खंय तरी भायर मारलो. आमकां दिसता की गोंयकार थोडे जाण आसा आतां ते मान्य करिना की कारवार इज कर्नाटका म्हणटा, थोडे जाण घाटी म्हणटा. दॅट इज डिफरंट थिंग. ते तेंचे हे जाले रेसिस्ट कमेंट ते आमकां नाका. बट जेन्ना येता कल्चरल आनी लिंग्विस्टिकली स्टेट हॅज टू बी फॉर्म लिंग्विस्टिकली अशें आमकां खबर आसा सगळ्याक. सो वाय नॉट हो क्वेश्चन पडटा. कित्याक गोवा नाव प्रेझेंट जी गोवा आसा पळय ती पोर्चुगीज टेरिटरी जी तेंच्यांनी कितलो कब्जो केल्लो पळय तितकोच आहा. बट गोंया भायर जितको आउटसायड गोवा इट इज मोर दॅन गोवा एक्चुअली. बांदेकर म्हणून एकटो मिनिस्टर आशिल्लो, म्हाका स्पोर्ट्स मिनिस्टर आय थिंक, आनी चर्चिल अलिमाव तो फेवरान आशिल्लो की कारवार शूड बी पार्ट ऑफ गोवा म्हणून. कित्याक तेंच्यांनी कितें म्हटलें गोंया कोंकणी जितके गोंयान आसा पळय तेच्याकून डबल ऑर ट्रिपल आउटसायड गोंया आहा. जितके गोंया आमकां आतां मेळ्ळा तितके गोंया नाशिल्ले म्हणून. गोंया इज मच बिगर. तेका लागून आमचें एक हें आशिल्लें की विशाल गोमंतक जावपाचो आमची बी इच्छा. सो एज तुमी सांगल्या भशेन तो प्रश्नूच उरपाचो नासलो. जर आमी बॉर्डरींग जी कोंकणी उलोवपाचे जे आसले पळय रिजन ते गोंयान घेवपा जाय आशिल्ले आफ्टर इंडिपेंडन्स. लास्ट टायम जेन्ना कोंकणी बोर्डाक काळे कुशिल्ले तेन्ना प्रमोद सावंत जो CM आसा आमचो म्हणजे गोंयचो लायक तेंकां क्वेश्चन केल्लो की तुमकां कितें दिसता काळे कुशिल्ले. तेंचो रिएक्शन वॉज सरप्रायझींग. तेंच्यांनी इतकेंच म्हणलें की ना सगळे भाशेक आमी हें करपाक जाय, कितें रिस्पेक्ट दिवपाक जाय खंयचें काय. बट तेणी ऑपोज करून लायक एटलिस्ट तेणी हें करपाक जाय आसलें की खंडन करपाक जाय आसलें हेजो. ते सुद्दां करूं ना. तेणी फकत एक बरो लायक टू बी इन द गुड बुक्स म्हणटा पळय ते करपा खातीर तेणी एक डिप्लोमॅटीक आन्सर दिलो. बट हांव कितें म्हणटा आतां जो सरकार आहा तो सेंटराक खूब बरो आहा, घट आहा. तेंच्या आमकां आतां दिश्टी पडटा न्हू सेंटर एंड गोवा गव्हर्मेंट इज व्हेरी क्लोज. जर आयच्या सरकारान आयचो CM जावं गोवा सरकारान तांकां हें करीत अप्रोच करीत बाबा येस बॉर्डरींग जे एरिया आसा कोंकणी जी आमकां गोंयान घालपाक जाय सो हातून गोंयचो बी फायदो आहा, आमकां बी आयडेंटिटी मेळटली आनी वी आर क्रेविंग फॉर आयडेंटिटी. अशें ना की आमी उपाशी पडल्या, नथींग लायक दॅट. वी आर क्रेविंग फॉर आयडेंटिटी. आमकां आयडेंटिटी जाय. गोंयकारपण ते एक डिफरंट आहा बट कोंकणी आयडेंटिटी जेन्ना आमकां मेळटली तेन्ना आमकां दिसतलें की येस आमकां एक इंडिपेंडंट मेळ्ळो म्हणून. नाजाल्यार आमकां अजून दिसता की आमी कोणाच्या अंडर आसा अशें दिसता अजून. पुरातन पयलींचे जे आसा पळय पोर्चुगीज टेरिटरी वॉज मोर फॉर अशें तरंग मेट पर्यंत आशिल्ली, तेजे मुखार सुद्दां आशिल्ली बट ते तितलेंच मानता बिकॉज गोकर्णा टू आतां जे गोंय आहा पळय दॅट इज एवरीथींग इज गोमंतक. तशें म्हण आमकां आदल्या आमच्या लोकांक सांगिल्लें लायक आजान जावं न्ही आमचे काका बाका आशिल्ले कोण तेंच्यांनी सांगिल्लें की अंटील गोकर्णा वॉज गोवा बाउंड्री म्हणून. तेका लागून तेका गोकर्ण म्हणटा आनी एका गोमंतक अशें म्हणपाक अशें नांव आसा तेंचें म्हणून. ओके. बट एज तुमी सांगल्या भशेन आयडेंटिटी जर आमकां मेळ्ळी तर येस आमी विवाद चड वाडोवपा ना अशें आमकां दिसता. Looking at all these things, not developing this place and not giving any importance to our people, especially Konkani speaking people, which is a majority here, and there is continuous atrocity on the Konkani speaking people. Because of that, most of the people, if you see in the last 50 years, most of the people have migrated to either Bombay or Pune because they are not able to follow the languages here. Every bus or board सगळे Kannada असतात, सगळे streets are named in Kannada and all. So they are finding it very difficult to live also here, So they have all migrated to Pune and Bombay. So I feel that we should be merged with Maharashtra when we are part of Bombay state. I mean we should be merged into Bombay. And even the Maharashtra government is supporting this, and they are So in the Supreme Court, Maharashtra government has put a case saying that these are the part of our Maharashtra state and it should be given back. So supporting that and not getting any support from our Karnataka state. So we feel that we should be
merged with Maharashtra, or it is, Goa is a, neighboring state and all, which we can be attached if it is, if the Goans accept that, that is the point, आता किती झालं हांगा की because of the major projects like Kaiga nuclear power corporation or seaward project and all, many people have migrated to Karwar, because of these mega projects and all. So I don't think there will be any, see, आम्ही आता इथले बरेकन कन्नडी गांव वांगडा रावतात, सो तशी एक सिच्युएशन येवची म्हाका काही दिसना, unless आमची स्टेट गव्हर्नमेंट feels that yes, we should do something for our bordering place, which were originally in Bombay state. No, I'm also thankful to you. You have come all the way from Goa, and you are supporting Konkani speaking people and all. I'm really very much thankful to you. आयज पुराय दीस कारवारात आमी भोंवले, हांगच्या मानेस्तांच्यो आमी प्रतिक्रिया जाणून घेतल्यो. कारवार गोंयान मर्ज करप काय ना ह्या विशयाचेर आमी तांचे कडेन भासाभास केली, तशेंच हांगच्या भाशीक विशयाचेर तांचे कडेन आमी चर्चा केली. कारवार गोंयांत जर मर्ज करत जाल्यार कोणाक फायदो, कारवाराक फायदो काय गोंयाक हाजो फायदो जातलो, हो एक प्रश्न आसाच. पुणून राजकीय नदरेंतल्यान हें शक्य आसा काय ना, होय ताज्या फुडलो प्रश्न आसा. अशेंच एकच न्ही जाल्यार साबार प्रश्न आमच्या मुखार उबे आसात. ह्या प्रश्नांचेरच आमी सोंपयतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय.